सकाळींचे मन्ना स्वीकार करूंक आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान आकर्शीत केलां. हें एक आमचें भाग जावन आसा देवाचें तें उतार. सकाळींचें मन्ना स्वीकार करचें एक व्हडलें भाग आमकां आयच्या दिसा जिवंत धोरण देवान आमकां फावो केलां. आयचीं उतरां आमी नियाळ करया. देव म्हजे लागीं वैयक्तीक रितीन कितें उलयता, कितें बापाक म्हजे लागीं उलोवंक जाय त्या रितीन आमी काणग्या हर एका दिसा बापाक आमचे लागीं वैयक्तीक रितीन उलोवंक जाय. हर एका दिसा ताणें आशोवचें तेंच जावन आसा. देखून आयच्या सकाळीं देव म्हजे लागीं कितें उलोवंक आशेता म्हणून आमी आयकुया. मार्क चॅप्टर 12 आमी काडया 12:41 to 44. मार्क 12:41 to 44. हांगासर आमकां कळीत आसा एक पटी आमी वाचया. उपरांत जेसू देवाळाच्या खजना समकार बसून आसता. लोक धर्मपेटेंत दुडू घालतालो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालताले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ आपल्या शिसांक सरशीं आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, हे धर्म पेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सगळां परस चड हे दुर्बळे विधवेन घालें. कित्याक हेरां सगळ्यांनी आपले ग्रेस्तकायेन भरून उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडस तांतूं घालें. हें आयकत आसतना आमचें लॉजीक पुरा सुकून पडटा. आमचें लॉजीक न्ही, देवाचें लॉजीक. गॉड्स लॉजीक इज ऑलवेज ऑपोजीट टू आर लॉजीक. आमच्या लॉजिकाक, आमच्या लेखाक विरोध देवाचें लेख जावन आसा. देवाळांत हांगासर नीज जावन आमी पळयत आसतना चड दिल्लें कोणें, चड काणीक घाल्ली कोणें पळोवंक गेल्यार नीज जायते थंयसर दुडू घाल्ल्या कोणें घालें. कोणें म्हळ्यार मस्तू बरोवन उमतोवचें ते ग्रेस्त मनशान घालें म्हणून आसा. पूण आमच्या लेकार मस्तू उणें घाल्लें कोणें, थंयसर विधवीन, दुर्बळे विधवीन घाल्लें. पूण चड कोणें घाल्लें, ग्रेस्त मनशांनी घाल्लें. हें आमच्या लेकार, संवसाराच्या लेकार, मनशांच्या लेकार. पूण देवान लेख घालचें दुसरेंच. गॉड इज नॉट इंट्रस्टेड इन क्वांटिटी बट इन क्वॉलिटी. देवाक तें क्वॉंटिटी नाका. थोडे पुटी आमी सांगता व्हडली एक सभा पळय, मस्त जाणां आसात, 1000 जाणां, 10,000 जाणां आसात. पूण देवान पळोवचें कोणाक? ल्हानशा हिंडा भियेनाका म्हूण सांगता. फियर नॉट लिटल फ्लॉक म्हणटा. ल्हानशा हिंडा तूं भियेनाका म्हणटा. 10,000 खंय आसा, तें हांव आसा म्हणून सांगू ना जेजू क्रिस्तान. 2 वा 1 म्हज्या नांवी सांगाता मेळटा हांव तें आसा म्हणून सांगता. आमकां थोडे पट्टी व्हडले कन्वेन्शन, व्हडले रिट्रीटाक आमी येतना 5,000 10,000 लोक थंयसर आसतना आमकां थोडे सांगतात न्ही गे, आमकां देवाचें प्रेजन्स फील जातालें. पूण 2-3 जण आसतना थंयसर त्या एका मागण्याक येतना मस्त बोर जावन आसलें, खंयचें प्रेजन्स ना म्हणून आमी सांगता. कारण कितें म्हळ्यार आमी प्रेजेंस म्हणून एक्सपेक्ट करचें मस्त लोक आसतना की तेंगी एक संतोश आमच्या भितर येता, एक जॉय आमच्या भितर येता. तें फ्लॅशांत आमच्या कुडींत तें येवचें, एक्सायटमेंटांत तें आमकां येवचें. पूण हें तें न्ही. गॉड इज नॉट इंट्रस्टेड इन एक्सायटमेंट बट ही इज इंट्रस्टेड इन फेथ. आमी कितलेशी पोटी देवाची सेवा करता आसतना आमी एक्सायटमेंट आसल्यार आमी तें करता. एक्सायटमेंट आसचें कितेंय जायचें आमकां. वी नीड सम कायंड ऑफ एक्सायटमेंट्स. विदाउट दॅट वी कॅनॉट सर्व गॉड जॉयफुल्ली. बट गॉड वॉन्ट्स टू सर्व हिम बाय फेथ, नॉट बाय एक्सायटमेंट्स. आयच्या दिसाचे कॅरिझमॅटीक मुवमेंट आमी पळयत आसतना म्युजीक जायचें, साऊंड जायचे, पॉलिश्ड वर्ड्स जायचे, नायस सॉंग्स जायचे, लायटिंग्स जायचे, नायस बॅकग्रावंड जायचे. हें सगळें आसल्यार
वी फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड. वी से दॅट वी फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड. एक साधारण रीतीन एक म्युझीक ना, बरें एक साऊंड सिस्टम ना, एक साधारण साऊंड सिस्टम चड जण नात, बॅकग्राऊंड आनी परस बरें ना, तशें आसल्यार आमी काय म्हणटा, वी से इट इज व्हेरी टफ फॉर मी टू एक्सपिरियन्स द प्रेझन्स ऑफ गॉड म्हणटा आमी. पूण देव तसो न्ही. देव काळीस पळोवन सो देव सामन आसा. देव बायलें खंयचें डेकोरेशन पळोवन सो देव न्ही, मगर आमचें अंतस्करण पळोवन सो देव सामन आसा. हांगासर ह्या एका इन्सिडेंटांत आमी पळोवंक गेल्यार जेजू क्रिस्त आमकां खंयची मेसेज दिवन आसा, आमकां कितें दिवन आसा म्हणून आमी वैयक्तीक रितीन आमी खाण घेवचें. त्या दीस शिसांक आपोवन म्हळें, कित्याक ती काणीक घालच्या त्या एका विधवीक पळोवन, दुर्बळे विधवीक पळोवन जेजू क्रिस्तान कितें सांगलें, ह्या स्त्रियेन सगळ्यांचे की चड घालां म्हणटा. सगळां प्रास पळया 43 तबड आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें, पळया ही नोट करीचे आमी, शिसांक सरशीन आपोवन शिसांक सांगून आसा जेजू क्रिस्त. शिसांक सांगचें हांगासर कालें आसा. कितें सांगता, हांव तुमकां सांगता, हे दन पेटेन दुडूंक घाल्ल्या भितर सगळां प्रास चड हे दुर्बळे विधवेन घालें. कित्याक म्हणून थंयसर एक्सप्लेन करता 44, कित्याक हेरां सगळ्यांनी आपले ग्रेस्तकायेन भरून उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकेचें कितलें आसा तें पुरा आपल्या पोटाची पोड सुतांतू घालें. पण हांगासर कितें म्हणटा, पोटाची पोड सुतांतू घालें म्हणटा. शी सॅक्रिफायस्ड हर लायफ. इट इज नॉट द मॅटर ऑफ मनी, इट इज मॅटर ऑफ लायफ. शिसांक थंयसर सांगता, वॉट यू हॅव सॅक्रिफायड फॉर मी, इट इज युअर लायफ. दॅट इज द रिझन पॉयंटींग टू द डिसायपल्स. त्या शिसांक कित्याक सांगून आसा जेजू क्रिस्त, पळया ह्या विधवेन दिल्लें कितें इल्लेशें न्ही, बगर तिचे पोटाची पोड, तिचें लायफूच दिलें. पूण ग्रेस्त मनशांनी कितें दिलें, तांच्यात उरल्यांतलें, तांच्या ग्रेस्तकायेंत उरल्यांतलें दिलें. फॉर एग्जाम्पल, तांकां 10 कोटी करोड आसल्यार तातूंत 1 करोड दिवंक पुरो वा 10,000 दिवंक पुरो. पूण हिचे लागीं आसलें 2 तांब्याची नाणी, 10 रुपये म्हूण काणया, 10 रुपये आसले सक्कड दिल्यार कोणें दिलें, सगळें कोणें दिलें. 10 करोड आहलो गी वा 10 रुपये आहली, कोणें दिलें सगळें. 10 रुपये कोणें दिलो गी, तें ताचे लागीं आसलत 10 रुपये, तेंत दिलें ताणें. दॅट वॉज हीज लायफ. तिचें लायफ वॉज इन दॅट 10 रुपीज डिपेंड जाली त्या 10 रुपयांत. तिचें जिवनाचो आधार 10 रुपये जावन आसलें. ग्रेस्त मनीस थंयसर 10 करोड दिल्यार, थंयसर 1 करोड दिल्यार थंयसर तिचे लागीं ताचे लागीं उरता. पूण हिचे लागीं कितेंच ना, 10 रुपये आहले 10 रुपये दिले. हांगासर ह्या एका चॅप्टरांत 12 चॅप्टरांत कोणा लागीं उलोवन आसा जेजू क्रिस्त, थंयसर फारिसेवा लागीं, धर्मशास्त्रा लागीं थंयसर उलोवन आसा. शास्त्र्या लागीं उलोवन आसा थंय. हांचे लागीं आर्ग्युमेंट करनासा जेजू क्रिस्त. सुदैवांचे मुखेली आसात, थंय जायते जाण आसात. आनी हे सकड धर्माचें काम देवाळाक येताले, काणयेक दिताले, थंयसर मागणें करताले, देवाक टायम दिताले, ते सकड दिवन आसात. पूण शिसांक सांगता, शिसानो तुमी तशें करनात, बगर तुमी फूल लायफ तुमी दिवन आसात. ते तांच्या आसल्या त्या लायफांत संडे क्रिश्चना बरी, साबत क्रिश्चना बरी, थंयसर दे आर प्रॅक्टिसींग देअर रिलीजन, बट यू आर सॅक्रिफायसींग युअर लायफ. देर आर मेनी क्रिश्चन्स टुडे, दे आर प्रॅक्टिसींग ओनली देअर रिलीजन, बट देर आर फ्यू sacrificed their life for God, offered their life to God, for God. देवाक तांचें जिवीत संपूर्ण रितीन सोडून दिलां. पळया हांगासर ह्या रितीनी आमच्या प्रेझेंट लायफांत आमकां काणयोंक जाता. कितलींच जाणां सकाळीं तावन सांजे मुशेर आमी फ्री आसा म्हणून चिंत्या, फ्री टायम आसा आमकां, आरामसे आमी आसता, आमकां कितेंच कश्ट आसना, आरामसे आमी आसता. आनी त्या आरामाच्या त्या वेळार 3 घंटे आमी मागणें करता, बायबल वाचता. आनीक लोक तसो न्ही, आनीक लोक कितें म्हळ्यार ताका कमिटमेंट आसता. सकाळीं उठाचें, ताचीं कामां करीचें, बायल मनशां जाल्यार हें रांदीचें, ताचे उपरांत ड्युटेक वचचें, ताचे उपरांत घरचें काम करीचें, ताचे उपरांत आयल्या उपरांत काम
मूग दिल्या उपरांत पुरो जाता. आतां 2 घंटे रेस्ट करयेत, पूण ते रेस्टींग टायम कितें करतात, रेस्टींग इन द लॉर्ड. वा थंयसर एक 20 मिनिट्स मेळचे म्हूण चिंतात, 20 मिनिट्स गॅप आसा. वा राती सकड ट्रॅवल करून तुमी येतात कश्ट काडन आनी 20 मिनटां मात्र तुमकां मेळटात तुका एक बरें एक न्हिदूंक, हाफ एन अवर टू टेक रेस्ट. पूण नाव आय वॉन्ट टू स्पेंड दीस टायम विथ द लॉर्ड. कितलीं जाणां तशीं आसात. तांच्या एका कामाच्या मोदें थंयसर त्या बिजी शेड्युला मोदें ती तांकां एक टायम मेळटा रेस्ट करूंक. आनी ते रेस्ट करचें काम ते रेस्ट करनासतना, तांच्या स्वार्थाक उपयोग करनासतना, आसल्ल्यांत तांच्या स्वंताक तांणी उपयोग करनासतना तो टायम देवाक दितात. गिवींग देअर लायफ टू गॉड. गॉड ऑनर्स दॅट सॅक्रिफायस. आमकां सकाळीं तावन संजे म्हणसर आमी फ्री जावन आसता. फ्री आसून तांतूं 1 घंटो गी 2 घंटे गी ते अर्दो घंटो दिवचें व्हडले विशय न्ही. पूण फूल एंगेज जावन फ्री करूंक तूं जायनातली परिस्थिती आसतना घरा येवन थोडो वेळ आमी रेस्ट करया म्हणून आसचो टायम. दॅट इज हीज ऑर हर लायफ. बट तेंय नाका, तेंय देवाक आसूं दी, देवाच्या कामाक आसूं दी म्हणून आमी दिता उनेंगी. तेंत एक दुर्बळ विधवीन दिवचें तें खाणीक जावन आसा. कितलीं जाणां त्या रितीनी तांचें एक टायम देवाक दिवन आसात. हांगासर मुख्य जावन शिसांक सांगून आसा, फारिजेव सादिकेव सकड देवाळाक कितें जायचें थंयसर ग्रेस्त तें खाणीक दिवन आसात, पुरो दिवन आसात. पूण तुमी थंयसर तुमकांत दिवन आसात. तुमकांय तुमच्या बायले भुरग्यां लागीं तुमी संतोशान आसयताले. You could have enjoyed with them. You could have enjoyed the pleasures of this life and come to church on Sunday. तुमकां येताले for the Lord. But what you did? कितें तुमी केलें? You left them all. तुमी सकड सायडीक दवरून तुमी you simply followed me. तुमी म्हजो पाटलाव केलो. You sacrificed your life for me. And you will be rewarded for this. तुमी कितें दिलें? तुमी तुमचो जिवनाचो आदार म्हळ्यार पोटाची पोडूच तुमी दिलें. शिसांक त्या दीस अर्थ जावचें ना. ही एक स्टोरी सांगतना पेद्रू कांय पळोवन रावलो कोण ना. कितेंच सांगू ना, बेश्टें आयकलें तांणी. पूण केदाळा पवित्रोत्म तांचे वयर आयलो गे तवळ तांकां समजलें की त्या एका विधवेचें तें खाणीकचें एक निदर्शन म्हजे पसत सांगलें म्हणून तांकां तवळ रियलायज जालें जावं पुरो. आनी सकड फारिजेव थंयसर धर्मशास्त्री तांणी सांगचें मागणी उपवास तें पुरो पळयतना शिसांक कांय बेजार जालें कोणा. अयो कितलें कॉन्ट्रिब्युशन दितात, कितलें मागणें करनासत, उपास करतेत आसात, आमी कितेंच करतेत ना नेंगी, आमी कितेंच करना नेंगी. तुमी करचें तुमी तुमकांच दिलां. तुमी फाल्यां विशान चिंतू ना. यू आर नॉट वरीड अबाउट टुमॉरो. शी इज नॉट वरीड अबाउट टुमॉरो. Tomorrow, what shall I eat? Tomorrow, how can I survive? फाल्यां कितें करचें? If I give this money, आज हे पयशे दिल्यार which I kept for tomorrow or today, what I'm going to eat when I'm feeling hungry? What I'm going to eat? आतां म्हाका भूक लागता आसतना हांवें कितें खावचें? हांवें कितें पिवचें? म्हाका खावंक पिवंक आमच्या म्हज्या पोटाच्या पोडीक 1-2 नाणी, तांब्याची नाणी आसलीं, हांवें दवरलीं. कंप्लीट डिपेंडंट जाली देवा लागीं. म्हळ्यार एग्जाम्पल सांगलें 10 करोड आसला ना, 1000 थंय दिलो म्हूण चिंत्या. बट स्टील ही कॅन सर्वायव डिपेंडींग ऑन हीज मनी. रेस्ट ऑफ द मनी इट इज मोर दॅन सफिशियंट. बट हांगासर 2 नाणी मात्र त्या विधवे लागीं आसलीं. ती विधवेन ती दिवन सोडली. वॉट शी हॅज नाव? वॉट इज रिमेनिंग? नथींग. ओन्ली गॉड. देव मात्र थंयसर आसा. That shows God is everything for me. Money is nothing for me. God is everything for me. I give priority to God. That is act of faith. हांवें देवाक पयलो जागो दिवचें. पयलो जागो म्हज्या जिवितांत देव मात्र. गॉड वील टेक केअर ऑफ मी. जेसू क्रिस्त सांगता नेंगी फाल्यांच्या विशयान तूं चिंता करनाका म्हणटा. वॉट शॅल आय ईट? वॉट शॅल आय वेअर? वॉट शॅल आय ड्रिंक? हाव आय सर्वायव? मातेवाच्या वंजलान चॅप्टर 6 25 वातावन आमी वाचता नेंगे. तें कितें आसा? खावचें कितें? ओके, खावचें कितें, कुडीक न्हेसचें कितें, पांगुरचें कितें म्हणून लेखा बरो तो हुस्को तुमकां नाका म्हणटा.
कोण अनबवाडती ह्या विशयान चिंतात म्हणटा फाल्या विशांत. बट चिल्ड्रन वोंट थिंक, ट्रू बिलिवर वोंट थिंक अबाउट दॅट. पाल्यां कितें खावचें, पाल्यां कितें जेवचें म्हणून कोणी अनबवाडती मात्र चिंतात, भवाडती चिंतिनात. आमी कित्याक वावुरचें, पाल्यां कितें जाय आमकां म्हणून आमी वावुरचें. आयच्या पासून आमी जिवन आसा गे, आज आमी जेवण नाका ना म्हणून आमी वावूर आसा गे, फाल्यां आमकां जेवणाक जाय म्हणून आमी वावूर आसा न्ही गे. वी आर वरीड अबाउट टुमॉरो अँड वी आर वर्किंग व्हेरी हार्ड फॉर बेटर टुमॉरो अँड आस्किंग गॉड टू गीव ग्रेस टू वर्क हार्ड. कृपा दी सुमया आमकां वावरूंक म्हणून आमी वावरून आसा. आमी डिपेंड जावन आसा कितें, आमी अर्निंग्सा वयर, मनी वयर, पयशां वयर आमी डिपेंड जावन आसा. वेर आर यू डिपेंडींग ऑन गॉड? मस्त कश्ट न्ही गे. ह्या संवसारांत हें सांगतना, ह्या संवसाराच्या लोकांक सांगतना मस्त बेजार जाता, राग येता, कन्फ्युजन येता. इट इज नॉट लायक दॅट. तशें न्ही. संदेश कितें म्हळ्यार, इफ यू ट्रुली अंडरस्टँड हाऊ मच गॉड लव्स यू, देवान कितलो तुजो मोग केला म्हणून तुका अर्थ जाल्यार वॉट इज द ग्रेटनेस ऑफ गॉड्स लव, देवाच्या मोगा सो ती श्रेष्ठता आमकां अर्थ जाल्यार, इफ यू आर ट्रुली कन्विन्स्ड ऑफ ट्रू लव ऑफ गॉड, आमकां तें अर्थ जाल्यार वी आर रेडी टू सॅक्रिफायस आवर लायफ टू गॉड. आमचें जिवीत देवाक आमकां समर्पीत करून, सॅक्रिफायस करून जिवंक जाता. रोमन्स 12:2 थंयसर सांगिल्लें बरें, रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 12:1 थंयसर सांगता कितें म्हणटा म्हळ्यार, तर भावानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां, ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिजय, हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान. पण हांगासर सांगता, वीच इज युअर स्पिरिच्युअल वर्शीप. तिणें कितें केलें? तिणें स्पिरिच्युअल वर्शीप केलें. What is true spiritual worship? Knowing the love of God. देखून सांग पावलो थंयसर सांगता कितें म्हणटा म्हळ्यार, देवाच्या व्हड काकुळतीचो उडास काण म्हळ्यार ती कृपा जावन आसा. देवाची कृपात थंयसर काकुळत जावन आसा. वॉट एवर वी रिसीव फ्रॉम गॉड थ्रू क्रायस्ट, देवा तावन जेजू क्रिस्त मुखांतर आमकां मेळ्ळां, तें कृपा जावन आसा. हें तुज्या मोनाक उडास दवर न्हू, हांव प्रार्थिता म्हणटा. देखून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 12 हांगासर सांगता जाल्यार अप टू चॅप्टर 12, ओके, 12 चॅप्टर म्हणसर पाऊल कितें आमकां एक्सप्लेन करना आसा. 12व्या थंयसर अध्याय म्हणसर कितें आमकां एक्सप्लेन करता म्हळ्यार, देवान कसो तुजो मोग केला, हाऊ गॉड जस्टिफायड यू, हाऊ एक्सेप्टेड यू, हाऊ फॉरगिव यू. कशें तुका तुजो मोग केला, कसो तुजो मोग केला, कशें बक्षिलां. केदाळ तूं पातकी जावन आसतनाच मोग केला, ताच्या एकल्याच पुतान दिवन थंयसर ताणें रगत वारोवन ताणें तुका रगता तावन पाताक बोगसून तुका नितीवंत कर, नितीवंतपण दिवन, पवित्रत्म्याक दिवन, देवाचो भुरगो तुका करन, हें सकड कितली विशयी थंयसर तो एक्सप्लेन करना आसा. ह्या 12 म्हणसर येवच्या म्हणसर तो एक्सप्लेन करना आसा. काल एक्सप्लेन करना आसा, ताची काकुळत तो थंय व्हड काकुळत तो एक्सप्लेन करना आसा. आनी एवरी मॉर्निंग हीज मर्सीज आर न्यू. आयच्या दिसा एक न्यू जावन आसा. फाल्याच्या दिसा तूं सेम मेसेज आयकताय जाल्यार तें फ्रेश जावन आसा. थोडे पटी थोडी म्हणूंक पुरो, अरे एका दिसा सांगलें तें सांगतात म्हणूंक पुरो. कितले जाणांनी थंयसर सांगलां, कित्याक तुमी हें मात्र जेजूच्या विशयान मात्र सांगतात, केवल जेजूचो मोग खंय, जेजूचें नितीवंतपण खंय, भावार्थ खंय, सस्नीक जिवीत, दुसरें कितेंच सांगिना, दुसरें काय गुतू ना कोण ना म्हणटात. आमकां दुसरें खंयचें गत जमचें नाका. वी आर सो हॅप्पी अँड प्रिविलेज टू प्रीच रायचसनेस ऑफ क्रायस्ट. दुसरें काल प्रीच करीचे. दुसरें कितें आसा, देवाचो मोग सोडून, देवाची कृपा सोडून, काकुळत सोडून दुसरें कितें जाय आमकां. केदाळा आमी प्रीच करता, एवरी डे इट इज न्यू. हर एका दिसा तें नवें जावन आसा आनी आमकां तें बळ दिता. दुसरें सांगीत, एक दीस दाविदाची काणी, गोलियाताची काणी, मोइसेची काणी, अब्रामाची काणी सांगून वसयत, पूण तांतूं कितेंच प्रयोजन जायना. पूण हांगासर देवाची काकुळत, कृपा, तें उडासा काडणं थंयसर रोमाकारांक सांगता, तुमकांच एक पवित्र जिवें बलिदान जावन तुमी दिया म्हणटा. तो नीज सॅक्रिफायस जावन आसा म्हणटा. तेंच ट्रू वर्शीप म्हूण सांगून आसा.
तेंत आराधन जावन आसा. थंय उतार तिका गुत्तून जावंक पुरो, पूण बाय फेथ थंयसर गॉड वील टेक केअर ऑफ मी. माय गॉड इज अ गूड गॉड, माय गॉड इज अ लवींग गॉड. म्हजो बाप मोगाळ बाप जावन आसा आनी म्हजो डॅडी ही वील टेक केअर ऑफ मी. बिकॉज तिका थंयसर पती नातलो, तिका येजमान थंयसर नातलो. सो गॉड इज माय एवरीथींग. म्हजो देव म्हाका सर्वस्व जावन आसा. तोच म्हजो पती म्हळ्यार म्हजो येजमान जावन आसा. म्हजो देव म्हजो येजमान जावन आसा म्हणून ती स्विकार करता. एक विधव, दुर्बळी विधव. थंय भुरगीं आसात गी नांगी थंयसर बरोवन दवरुना, दुसरी कोण आसात गी गोत्तू ना, पूण हर डिपेंडन्सी वॉज विथ गॉड. तुजी डिपेंडन्सी खंयची आज? लेट युअर डिपेंडन्सी बी गॉड. देव सुद्दां तुजो डिपेंडन्सी जावन दी. आयच्या सकाळी देव तुज्या लागीं उलोवन आसा. ह्या मन्ना मुखांतर, सकाळींच्या मन्ना मुखांतर तुज्या लागीं देव उलोवन आसा. मोगाच्या भाव भयणी, तुजें डिपेंडन्सी, तूं कोणाक डिपेंड जावन आसाय. कोणाक डिपेंड जायचें म्हणल्यार देवाक तुवें डिपेंड जायचें. नॉट युअर मनी, नॉट युअर अर्निंग्स, नॉट युअर स्ट्रेंथ, नॉट युअर विजडम, नॉट इन ह्युमन बींग. बी लायक ए विडो. एक दुर्बळे स्त्री बरी जा जेजू क्रिस्ता खातीर. विधव जा म्हणून न्ही, गो मोराजे म्हणून न्ही, बगर आय हॅव नो बडी बट आय हॅव गॉड. तसलें एक सेट कर तुज्या मायंडांत. ऑन क्रायस्ट, ऑन गॉड. देवा थंय तुजो मायंड सेट कर. पळया ह्या एका विधवे मुखांतर पवित्र आत्मो कितले एक आमकां शिकोवन दिवन आसा. पवित्र आत्मो आमकां शिकोवन दिवन आसा. ह्या एका विधवे मुखांतर, विधवेच्या ह्या काणिके मुखांतर एक सॅक्रिफायस, एक ट्रू वर्शीप म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां तो दाखोवन आसा. हें आमच्या जिवितांत जायचें जाल्यार कितें जायचें म्हळ्यार फस्ट देवाचो मोग म्हाका अर्थ जायचे. देव कोण म्हणून म्हाका अर्थ जायचे. आमी सांगता न्ही देव सत्यवंत, तो सकड पळयता, ऑल मायटी, ही वील टेक केअर ऑफ एवरीथींग. बट आर यू ट्रुली डिपेंडींग ऑन दॅट गॉड? देखून जेजू क्रिस्त सांगता न्ही तुजें थंयसर खंय संपत्ती आसा, तुजें थंयसर ट्रेजर खंय आसा, थंयच तुजें काळीज आसतलें म्हूण सांगता. तिचें काळीज खंय आसा तर? तिचें काळीज एक काणीक दिल्ली कोणाक? देवाक दिल्लें. देवाक म्हणून दिल्लें. आतां तिचे लागीं कितें आसा? कितेंच ना, नथींग लेफ्ट, ओन्ली गॉड. वेर इज हर फोकस? हर फोकस इज ओन्ली ऑन गॉड. हर ट्रेजर इज ओन्ली गॉड. थंयसर ग्रेस्त मनीस आयले, ग्रेस्त कांयतलें आसलें इल्लें उरलें दिलें. तांचें गमन खंय आसता? तांचें गमन आनी उरलेल्यांतलें त्या पयशां वयर आसता. शिसांचें गमन खंय आसलें? जेजू क्रिस्ता थंय आसलें. शिसांचें गमन तांच्या बायले वयर, भुरग्यां वयर, आस्त पास्ती वयर नातलें. तेंत सांगलें जेजू क्रिस्तान, म्हजो मोग करच्या की चड करन. तुजो बायल जावं दी, भुरगीं जावं दी, तुजें आवय बापूय जावं दी, तुजो प्राण जावं पुरो, खंयची आस्त पास्त तुवें मोग केल्यार म्हजो शीस जावंक जायना. आतां तुमी म्हजे शीस जावन आसात. यू आर नॉट बॉदर्ड अबावट देम, युअर फ्युचर, युअर फॅमिली, नथींग. यू आर फोकसिंग ऑन मी. यू आर माय डिसायपल्स. शिसांक हें सांगून आसा. त्या दीस तांकां अर्थ जावचें ना, पूण पवित्र आत्मो तांच्या वयर येता आसतना तांकां तें सगळें कळ्ळें. पवित्र आत्म्यान तांकां शिकयलें. हें सकड तांकां अर्थ करून दिलां. कितले बागिनेंगी त्या दीस थंयसर जेजू सांगतना बेजार केलें, राग आयलो. आका भुरगीं नात, बायल नात, आका कोणी बापय ना, आवय ना, कोणी नात, तें प्रगूत आसचें ना. पूण तांणी थिंक केलां जावंक पुरो. पूण आमकां सकड आसात. आस्त पास्त खंयची ना आका, आमकां सकड आसा. एक बरें बिजनेस आसा आमकां. हें सकड सोडून हें म्हणून सांगून आसा, म्हजो पाटलाव कर म्हणून सांगून आसा. पूण 3.5 वर्सां कितेंच गुर्तून आसतना जेजू क्रिस्ताचें उतरां आयकून ती एक थंयसर पिशां बरी ते जालें. संवसाराच्या दिश्टीन, तांच्या दिश्टीनी ते पिशेच जाल्ले, पिशेपण जावन आसलें. देखून पेद्रू सांगता घडये घडये, आमकां कितें मेळटा, आमकां कितें मेळटलें गी?
पूण पवित्र आत्मो आयल्या उपरांत तांकां कळीत जालें की तांकां कितें मेळना म्हणून कळीत जालें. आयच्या दिसा न्हीज जावन पवित्र आत्मो आमच्या भितर आसा जाल्यार हें सकड आमकां अर्थ जाता. अय्यो, कितलें एक बरें एक प्रेशस लायफ आमकां दिलां. आमी तें खंयच्या रितीन आमी जिवन आसा. कितलीं जाणां आसात, कितलीं जाणां ह्या संवसारांत थंयसर तांच्या कुटुंबाक प्रायोरिटी दिनासतना शुभ वार्ते खातीर जेजू क्रिस्ताक प्रायोरिटी दिवन आसात. एक दुर्बळ्या थंयसर विधव्या बरी कितें जिवन आदार आसा तें सगळें देवाक दिवन आसात. फॉर एग्जाम्पल एक ल्हानशा त्या एक विशयांचेर आमच्या डेली लायफांत आमच्या जिवनाधार रेस्ट करचें जावं पुरो, 1 घंटो रेस्ट करचें, न्हिदूंक एक 5 hours जावं पुरो, थंयसर सॅक्रिफायस करून येतात. कारण कितें? कारण लव ऑफ क्रायस्ट. ताची उतरां आयकचें, ताचो ताळो हांवें आयकचें, आनी की चड आनी चड जेजू क्रिस्ताक हांवें जाणा जायचें, आनी की चड जाय म्हाका जेजू क्रिस्त. मागे आमी मोगाळा बापा असलें एक भाग आमकां तुवें फावो केलां सोम्या जेजू. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आम्हा सर्वां पसत ताणें बलिदान जावन दिलो. देवा लागीं आसलें तें अमूल्य अमूल्य जीव आमकां तुवें दिला सोम्या. तो जीव आमकां अर्थ जाता आसतना, जेजू क्रिस्त आमकां अर्थ जाता आसतना, वेन वी ट्रुली अंडरस्टँड द मर्सी ऑफ गॉड, द ग्रेस ऑफ गॉड, क्रायस्ट जीसस, वी कॅन ऑल्सो सॅक्रिफायस. आमी आमकांच दिवंक जाता, एंटायर लायफ आमचें जीव जेजू खातीर आमकां समर्पण दिवंक साध्य जाता. मोगाळा बापा, तुवें तुज्या लागीं आसल्या तें श्रेश्ठ जाल्लें तें दिर्वें आमकां तुवें दिलां बापा. देखून आमी तुका अर्गां दिता बापा. आमी कितेंय दिल्यार रे बापा तें ताका थंयसर होंदून खंयचेंय दिवंक जायना सोम्या. पूण सोम्या जेजू, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना बापा, एक संवसाराच्या जिवितांत सोम्या जेजू, एक क्षणीक जिवितांत सोम्या बापा, तुज्या खातीर, तुज्या शुभ वार्ते खातीर त्या एका विधवे बरी सोम्या आमकां आसलें सूख, संतोशू, आमचें कितें सकड संवसाराचें कितें सकड आसा तें सकड त्याग करून ह्या शुभ वार्ते खातीर रावूंक दिल्ल्या त्या सक्ते पासून तुका जांवर्गां बापा. कितलीं जाणां बापा ह्या कुरपेंत रावून बापा तुजे खातीर जिवन आसात बापा, त्या सर्वां पासून तुका अर्गां सोम्या जेजू. तुजे खातीर जायत्या जाणांनी बापा तांणी थंयसर प्राणच दिल्ले, ते रक्त साक्षी आसात सोम्या. तुजे शुभ वार्ते खातीर तांणी प्राण दिला सोम्या जेजू. तुज्या नांवा पासून सोम्या जेजू तांचे जिविताचें सूख सोम्या जेजू, तांचे पयशे, तांचे कुटुंबाचें जिवीत सोम्या जेजू, कितल्यागीर रितीन बापा तांच्या एक कितें सकड संवसाराचें तें बरेंपण तें नाका म्हणून सांडून तुज्या राजा खातीर, तुज्या शुभ वार्ते खातीर, तुज्या नांवा खातीर सोम्या, तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर सोम्या जेजू, वावुरच्या थंयसर जिवच्या कश्ट अनवारां सोंसच्या हर एक म्हज्या भाव भयण्यां पासून तुका हांव अर्गां दितां सोम्या जेजू. तांच्या जिवितांत जाय जाल्लें हर एक बापा तूं वदकसून दिताय बापा. देखून हांव तुका अर्गां दितां सोम्या जेजू. कंप्लीट जावन तुका डिपेंड जावन जियोंक बापा आमकांय बापा तुवें बापा आपोवणें दिलाय सोम्या जेजू. स्वताची वळख तुवें दिलाय बापा आमकां आत्म्याच्या बळान तूं भर सोम्या जेजू. थँक्यू जीसस, praise you Jesus, hallelujah. Thank you Abba Father, thank you Holy Spirit, thank you Jesus, hallelujah. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. बापा तुवें दिल्ल्या ह्या उतरां पासून परत तुका अर्गां दिता. हें सगळें मागणें हांव करतां जेजू क्रिस्ताचें नांवान, आमेन. जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आतां आनी सदांच सर्वदा, आतां आनी सदांच सर्वदा जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक, आमेन.